ओके स्टार्ट कर. आयज आमी मुद्दम तुमकां आपयल्या की आमचे सगळे अंगणवाडी युनियन आणि आमचे टीचर हेल्पर बी सगळ्यांक धरून आमचे युनियन हांगा आसा. आयज निर्णायक डिसिजन सरकारान घेतलेले आसा. गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां आतांच चर्चा आमची जाली. आमचे युनियन बी तेंचे कडेन उलयले आनी तेंची एक मागणी आशिल्ली आनी एक अश्युरन्स दिल्ले मुख्यमंत्रीन बजेटान की आमी मानधन जो आसा ते अंगणवाडी हेल्पर आनी अंगणवाडी टिचरांचे वाडयतले ते ताबडतोब विथ इफेक्ट फ्रॉम 1 एप्रिल ते इम्प्लिमेंट जातले आनी ते आतांच जाल्ले आसा. आनी प्लस तेंचे आमचे आयज हांगा मदीं उपस्थित आमचे एडवायझर फ्रजेला आरावजो, आमचे डायरेक्टर ज्योती देसाय ती येवंक पावली ना, ते हांव ट्राय करतलो तिका आपोवपाक. मेन म्हणजे आयज एक एज जो आहा अंगणवाडी वर्कर आनी हेल्पराचो तो आमी 65 पर्यंत व्हेल्लो आसा आनी हे निर्णायक फर्स्ट टायम गोंयच्या इतिहासान आमी करता. आनी आमचे अंगणवाडी हेल्पर आमचे अंगणवाडी टिचर हे एकदम बरें काम करता आनी प्रत्येक गांवांत खेडेगांवांत तेंचे एक वेगळ्या तरेचे काम करपाची एक वेगळ्या तरेचे हे आसा. आनी म्हणून सरकारान आमची जेन्ना चर्चा जाली मुख्यमंत्रीन ताबडतोब डायरेक्शन दिलें आनी हांवें जे प्रस्ताव तेंचे कडेन मांडलो तो ताबडतोब तेणी अप्रूव केल्लो आसा. म्हणून सांगपाचो मुद्दो इतलोच की महिला खातीर आनी आमचे अंगणवाडी टीचर आनी हेल्पर आमचे सरकार वेगळ्या तरेन काम करता. आमी फक्त घोशणाच्या माध्यमांतल्यान न्हू पूण खऱ्या अर्थान हेंचें काम आनी जे तरेचे बरें काम करता आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करता. म्हणून आमी तुमी केन्नाय म्हणटा न्ही आयज महिला आरक्षण हे सगळे गोश्टी हे महिला आरक्षण हे सगळे गोश्टी करपाची गरज आहा. आनी कारण महिलांचो सुरक्षा आनी एक वेगळ्या तरेचो कवच हांव सदां म्हणटा तांकां. हांव काल देवी लहराई कडेन चरणी पावलो आनी आमकां बी बरी बुद्धी आयिल्ली की आयजूच तो विशय निभोवपाचो. कारण कांय लोक रिटायर्ड जातात, नवे एडवर्टायजमेंट आयले ते सगळे रद्द केले वयतले. पूण एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय आमचे कडेन एक बरी डायरेक्टर बी आसा आमच्या डिपार्टमेंटान आनी ज्योती देसाय आनी त्याच बरोबर गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री ताबडतोब स्पिकरार येवन तेणी अश्युरन्स आमच्या युनियनान दिल्ले आसा आनी ते काम आमचे भट फायनान्साचे ताबडतोब आमकां फोन करून विथ इफेक्टीव फ्रॉम 1 एप्रिल तेंचे मानधन वाडोवपाचे आनी ऑल्सो अग्रीमेंट जाल्ले आसा की देर एज ऑफ रिटायरमेंट वील बी इन्क्रीज टू 65 इयर्स आनी इवन जे कोण 65 पर्यंत आतां 62 आसा पूण तेंचे कडल्यान विलिंगनेस घेवन जे कोण काम करूं शकता तांकां 65 पर्यंत व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. म्हणून खऱ्या अर्थान आमचे सरकार महिला खातीर आनी महिलांच्या उदरगता खातीर काम करता आनी वेगळ्या तरेन आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. कितले वेळ वाडयला तेंचे मानधन? एक 5,000 म्हणून वर्कराक 5,000 आनी 2,500 हेल्पराक. एक्झिस्टिंग पयलीं कितले आशिल्ले? पयलीं सिनियरिटी प्रमाणे 10 ते 18,000 आसले. नव्या वर्कराक 10,000 आसले आनीक जुन्या वर्कराक म्हणजे अबाउट 25 इयर्स आसा ताका 18,000 आसले. तेतून ती बर पडटली. प्लस तेतून सिनियरिटी वायज हे आसा ग्रुप्स आसा ते त्या प्रमाणे लागू जातले. पण आता जे वाडयल्ले आसा ते सगळ्यांकूच 5,000 वाडयल्ले आसा वर्करांक युनिफॉर्मिटी आनी 2,500 वाडयल्ले आसा हेल्परांक. अशे कितले जाणांका त्याचे बेनिफिट्स असतात? सगळे सगळे मोर देन 1,500 वयर 2,500 1 to 62 आसा. 1 to 62 अंगणवाडी वर्कर प्लस हेल्पर्स. पण वेगळ्या तरेचे हिस्टॉरिक डिसिजन जे घेतलेले आसा गोंय सरकारान आनी खरी खूब बरी गोष्ट. कारण ते बरें काम करता आनी तांकां त्या तरेचो मान आनी ते रेकग्निशन दिवपाची गरज आशिल्ली. हे जाल्ले आसा ते फक्त आमच्या गोंयांत खंयच्या स्टेटीन नाता. तेका लागून आमी सदांच आमचो गोंयचो झेंडा वयर म्हणटा. सगळ्यांकूच झेंडा आमचो गोंयचो आसा म्हणटा. तेका लागून आमी चड आनी चड देव बरें करूंक म्हणटा बाबा. आनी मुख्यमंत्र्याकूय म्हणटा आनी आमच्या मॅडमीन आमकां हे सगळे फुडें सरून केले. ना जाल्यार 65 जावंक नासले जाल्यार आमी आतां ह्या म्हयन्यासून लास्ट आमच्या सदांच आयुष्य आरोग्य मागता देव बरें करूंक बाबा तुमचे आनी सगळ्यांक तुमकां थँक्यू म्हणटा. थँक्यू बरें करून थँक्यू बाबा. सर एक सभी को look here. Thank you.